Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमकां समेस्तांक आशिर्वाद मागता हांव देव दिता सुडका आनी आशिर्वाद. पळय मोगाच्या आयच्या दिसा हें उतर तुमकां आयकतल्या सगळ्यांक तुमचेर पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जावन दी म्हणून चिले मागता हांव. हें उतर तुमच्या मोतीचे दोळे उक्ते करून दी म्हणून हांव मागता. तुमच्या घराचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, तुमच्या सगळ्यांचेर आशिर्वाद देवन मागता. ह्या उतरा द्वारे तुम्ही खंय गेल्यार बसल्यार उठ्ठना हें उतर घडये घडये तुमच्या मतीन उगडास येवन दी म्हणून मागता. आनी देवाची दाराळ आशिर्वादान तुमचेर, तुमच्या सगळ्या कार्यांचेर आसून दी म्हणून प्रार्थिता. आमेन. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाचे न्हू बक्षाणे विशयान अशें मस्त आमकां आयकूंक आसा, पूण थोडो वेळ तुमच्या मुखार हांव शेअर करता हें उतर. वय हांगासर मातेवाच्या वांजेलान बरयलां अध्याय 18 बक्षिणांतल्या साकराची वापर. सर्गींचे राज अशें म्हूण एक रायान एक पोवटी आपल्या साकरा लागची लेक घेवंक कुशी वेली. लेक घेवंक धरलें तितलेंच कोराडांनी ताका देवें आसलेलें एकल्याक ताचे मुखार हाडलें. पूण फारीक करूंक ताचेलें कांयच नातलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताचे धनयाची हुकूम जाली. तो वळ साकर धनयाच्या पांयांक पडोवन म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून पोराती लागलो. आनी साकराचेर मोह वाडलो. धनी साकराचेर मोह वाडलो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वचूंक सोडलो. पूण वो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर. ताणें ताका 100 रुपया देवें आशिल्लें. हाणें हाका धरून उबो केलो आनी ताचो गोळो चेडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तो वळ तो सांगाती साकर ताच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसत दी म्हूण तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून पोराती लागलो. पूण वो साकर आयकना जालो. मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करसर ताका ताणें बंदून दवरलो. घडयली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणें येवन आपल्या धनयाक कळयली. तवळ धनयान त्या साकराक आपल्या हुजीर आपोवंक लायलें. लावन म्हळें, नश्ट्या साकऱ्या, तुवें म्हजें लागचें पोरांतलें देखून हांवें सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ली बरी. तुवें तुजे सांगाती साकरेची दया करी जाय आसलें न्ही. आनी इतलो रागान पेटलो की धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देव आसलें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कासाबाच्या आधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावा काळजांतान बक्षिनांत जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. प्रेज द लॉर्ड. मग ही स्टोरी लंब आसाय जाल्यार ही गरज जावन आसा आमकां. देव हांगासर एक त्या धनयान ताचें रीण सगळें माफ केलें. ही घडी घडी आमी आयकलें स्टोरी. रीण सगळें माफ केलें. तो रडलो ताच्या मुखार, धनयाच्या पांयां मुळो रडलो, पुरसत दी म्हणालो. आनी धनयान ताका धनया दया आयली आनी ताचें सगळें रीण माफ केलें. आनी हो धनी जावन आसा आमचो देव. आमी एके पटी मागता हरये पटी, देवा बापा म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी. आमी कितलींशीं पातकां करता. खोरोडांनी देवें आसलें हाका. आमी खोरोडांनी म्हणून आमी लेखनांतलीं पातकां करता. सकाळ सान मुसर 26 वरांय ह्या वर्साचे 12 म्हयने कंटिन्यूस आमची पातकां जावनूच आसता. चिंतून समजून आनी हर एका वेळार पातकां जावन आसतात. जाल्यारय आमी एक वेळ पश्चाताप करून जेजू लागीं आमच्या बापा लागीं मागता, बापा आमकां बक्षी, बापा आमकां बक्षी, बापा आमकां बक्षी म्हणून आमी ताचे मुखार रडटना तो दयाळ, तो काकुळदार, ताका मस्त दूख येता की आमकां पळोवन, आमची स्थिती पळोवन. ताका नाश करूंक नाका. ताका आमी वचून पाड जावंक नाका. ताका आमी सैतानाच्या हातान संपडून आमी वळवळूंक ताका खुशी ना. पिडेंत वळवळूंक आमकां ताका खुशी ना. रिणांत कश्टांत वळोवन ताका खुशी ना. ताका त्या खातीर आमची पातकां बक्षिता आमकां परतून समृद्धी संपत्तींत संवसाराच्या आत्मीक जिविताच्या वाडावळ्यांत आमकां उबें करता. तो वय आमचो बापूय तितलो बरो जावन आसा. आमचो डॅडी तो, आमचो अब्बा तो, आमचो पप्पा तो आमकां बरें करता, आमकां बक्षिता. तर आमी त्या सर्गींच्या बापान आमकां इतलें रीण आशिल्लें, इतलीं पातकां आशिल्लीं बक्षिल्ल्यान जाल्यार आमी आमच्या पेल्याक आमकां बक्षूंक आमी तयार आसांगे म्हणजे स्टोरी सांगता. आज तयार आसांगे. आमी मिसाक वता, थोडी जाणां आनी मिटिंगाक वता, थोडी जाणां रिट्रीटीक वता, थोडी आनी खंयच्या
प्रोग्राम होता पूण आमच्या भितर खंयचे न जाल्यार खंयचे एक वीक 2 तास न्ही आमी कंप्लिटली टोटली याने एकदम आमी देव साफ जाल्या शिवाय कशें देवान आमकां आशिर्वाद घालचें कित्याक आमच्या पेल्याक आमच्या सकयल आसल्याक या आमच्या सांगत आसल्याक आमच्या कुटुंबाच्यांक आमच्या भाव भयणी आमचे कडेन बुक्सूंची सकत ना जाल्यार देवा कडेन आमी कशें मागणें करचें बापा म्हाका बुक्सी सगळो दीस लोक मागता म्हाका बुक्सी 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 म्हणटा पूण हर एकल्याच्या कानांत गांठ मारले भशेन ही उतरां खंडीत आयकता जावंक बरो तूं ताका बुक्सी नाय तर हांवें कशें बुक्सूंचें गे म्हणून वय मोगाचें न्हू आज बरें करना समजुया आमी मस्त संगतीन आशिर्वाद आमचे ब्लेसिंग आज स्टॉप जाला आमचे वरचे आशिर्वाद स्टॉप जाल्यान कोरोडांनी देवें आसल्याका देवान माफ केलें तर आमकां कोरोडांनी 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 पयशे मात न्ही हर एक आशिर्वाद देवन येवच्यात ती आशिर्वादां देव स्टॉप करता कारण आमी दुसऱ्यांक बक्षिना त्या खातीर बायबलान सुमार संगत्यांत बरयल्ले आसात वय मातेवाच्या वांजेलान ते सांगता तुजो बाबाक तुजे विरोध कितें आसा तें पयलें तूं सारकें कर मागीर तुजी भेट सडय म्हणून आमी वाचलां तें तुज्या दुस्माना खातीर माग तुका कोण कश्ट दिता तांचे खातीर माग हें पूर आमकां बायबलान एक ना जाल्यार एक मस्त वाच मेळटा पूण जाल्यार आमी वेता त्याच एकाच वाट्यान वता आमी जशें फोन करतात एकच सायडीन फोन केल्ले कडले कितें जाता तूं हांव ह्या मुकलो तर जाप दिना जाल्यार म्हळ्यार तूं कंटिन्यूस फोन करताय मुकलो तुका फोन करिना जाल्यार मागीर खुद्द तूं फोन करचें स्टॉप करताय कित्याक म्हळ्यार तो म्हाका रिप्लाय दिना हांवें कित्याक करचें म्हणून हांगासर गजाल तीच जावन आसा देव तुका हर एक पुटी आयकता पूण तो रिवेंज काडना मात तो आयकता तुका बक्षिता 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 पूण तुजी एकच लायन आसा पूण थंय मात तुका येजे हांगा तावन तुजे तावन भायर वचून जो म्हणलें आसता जाल्यार कशें जावचें आज आमच्या जिवितांत देखून मोगाचें न्हू देखून मोगाचें हांगा कितें आसा ताणें देवान बक्षिलें पूण वो नश्ट साकर आसा ताचे संगत आसलें तो बक्षूंक तयार ना हें आमचें जिवीत जावन आसा पळय हांगासर आमकां सांग देवान शिकयलें मागणें कितें आसा आमचे बापा जाल्या उपरांत मागीर कितें सांगता आमी सगळ्यांकूच आसा ही मागणी सगळे सांगतात आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षीत हांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाक तशें आमची पातकां बोगोस आमचे सुकलेल्यां बक्षीत हांव हें मागणें हर एका घरांनी 16 वचून आमच्या लोकांच्या घरांनी हें मागणें दिसाक कितले बडी प्रोनावंस करतात म्हणून म्हाका सांगूंक जायना हर एक कडेन गेल्यार जेवणाक बसतानाय जेवणांतर उठतानाय तो वय आसता सगळ्यांनी गेल्लें आसा आमच्या बापा म्हणलें मागणेक ते तोंडार सांगते आसतात सांगून नजो म्हूण हांव सांगना सांगता पूण हांगासर हांव पेल्यां बक्षितां सांगता हांव पूण तूं म्हाका बक्षी म्हणटा देव तुजो बक्षून जालें पूण तुवें कितें सांगलें तें पेल्या बक्षितां पूण तुजे कडेन पेल्यां बक्षूंक तुजे कडेन जायना तूं पोटी मारताय आमी 26 वरां पोटी मारता कितले पोटी आमी मागणें करता तितले पोटी आमी पोटी मारता कितले पोटी मागणें करता तितले पोटी देखून म्हाका आनी तुका हें मागणें म्हणूंक अधिकारच ना कित्याक हांव पोटी मारता कितले पोटी मारता तें रेकॉर्ड जाता थंय आमी उलयले हर एक उतराचे आमकां लेख दिवंक आसा बरें उलयता वायट उलयता सगळ्याचे लेख जाता थंय देखून तुवें कितें कितले पोटी मारताय ते थंयसर आसा मागीर तुका सांगू अवकाश ना हांवें पोटी मारना देव तुजे डायरेक्ट दिसता तुजें झडती जाताना तुजे लेख येताना थंयसर तुवें इतले पोटी मारल्याय आमी पोटी मारूंक तयार जालां गे तूं पोटी मारूंक जाल म्हणलें गे हांगासर ना कितें देवान तुका करूंक आसा तूं हेरां खातीर करताय जाल्यार तूं आशिर्वाद तुजे कडेन रोखूंक कोणाचें जायना कित्याक देव डायरेक्ट आशिर्वाद दिता आमी पयलें जाणां जायचे आमच्या पेल्याक आमच्या शेजाऱ्यांक आमी बक्षूंक तयार आसा गी या आमी कांय केलें जाल्यार तांचे कडेन बक्षण म्हाका तयार आसा गी ना आमी हरिये पुटी धांवता मागण्याक थंय धांवता हांगा धांवता तें मागणें करता तें करता मस्त एक्टिविटीज करता दान समेत दिता हय तितले लाग दिता इतले लाग दिता तशें करता पूण व्यर्थ जावन आसा केदाळा म्हणसर हे कापट केदाळा म्हणसर तुज्या मोतीन हे वीक आसा गी दुसऱ्यां पसत तेच दाळा म्हणसर तुजे हर एक हे दैवीक तुजें आचरण पूर व्यर्थ जावन आसात कांय उपकारा पडना तुका कांय मेळना तुका पयशांची संगत हांव सांगना पयशे देव सारके दिवंक कळीत आसा
तुका आनीक आनीक वचून काळोवका घालचे अरे पयशे थोड्यांक तो मालामाल करता भारी वयर उखलता पूण थंयसर पयशे बरोबर तुका दुसरी ब्लेसिंग आसा दी पळय तुज्या घरा समाधान आसा गे तुज्या भुरग्यांक समाधान आसा गे तुज्या सगळ्या कार्यान तुका बरें आसा गे एक आसलें एक ना देह आसलें ते ना सगळें आसा पुरो तुजी भलायकी पाड जाल्या तुका हॉस्पिटलाचे दारार हरयेपडी वसाचे हरयेपडी वखदाचे गुळयो खायचे सकाळी नाश्त्याक दनपारां डिनराक आनी सांजेर म्हणून आनी कितें पुरा तुका गुळयो खावन तशें लंच आनी डिनर नश्ट म्हणून पुरा सांगता येता देखून ही ब्लेसिंगांनी ब्लेसिंग जावन आसा एका पाटापाट ब्लेसिंग हर एका वाटेन लांब बावक देवान आमकां दिला आज कोण जियेता आमी कित्याक आमचे भितर वीक बरोवन आसा आमचे भितर खंयचे ना जाल्यार खंयचे कुसडाय आसा जो मनीस क्लियर जाता तो हेरांक बक्षिता आपले पुरा दूख विसरून वता ते सगळ्यांक बक्षून तयार आसा तो मनीस लांब बावक जियेता तो जियेताच ताका कांय जायना पिडा येना कित्याक हे आमी भितर दवरले वीक जावन आसा आमच्या पिडेक एकदम पिडेचें एक मूळ जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून हांव तुमकां सांगता पळया सुमार बायबलांत उदाहरणां आसात एक उदाहरण सांगता हांव जॉबाच्या पुस्तकांत पळया कितें जाता थंयसर कितें मेळटा होगडायलें ताणें जॉबाक परीक्षा केली म्हूण आमी सांगता वय पूण हांगासर जॉबान ताचे इश्टां बसून मागल्या शिवाय कोण ताका तो सुमार एडवायस दिवन आसले ताचेर जॉबाक राग आयलो कित्याक घडये ताका सांगतले बुधवार सांगतले ताका राग आयलो तो राग मुतींत आसलो ताचे शिजोवंत आसलो आनी तितलोच न्हय तो राग ताच्या बायलेचेर आसलो कित्याक म्हळ्यार आमकां बायले सांगता बायलेन सांगलां ताका तूं देवा श्राप घाल मर म्हूण सांगलां ताका तोय आसलो जावंक पुरो आनी इतर ताका लुटून गेल्ल्यांक आनी अशें म्हूण कित्याक मनशाच्या मोतीन कोडसण आनी राग भरून आसता हांगा जॉबाच्या मोतीन तेंत आसलें जॉबाच्या मोतीन तेंत आसलें पूण जाल्यार तो विश्वासी रावलो देवाक विश्वासी रावलो हालेलुया हांगासर पळया सरेस्पुरान जॉबाक बरयल्या पत्रांत जॉबाक बरयल्या जॉबाच्या पुस्तकांत अध्याय 42 40 आनी 2 सरेस्पुरान जॉबाक ही उतरां सांगल्या उपरांत सरेस्पुरान ते मनाचे एलिफाजाक म्हळें म्हाका आनी तुज्या दोगां इश्टांचो राग आयला कित्याक म्हजो सेवक जॉब म्हजे विशीं सारकें आसा तो उलयलो ते परी तुमी उलोवंक ना देखून आतां 7 पाडे 7 बकरे घेया आनी म्हज्या सेवका जॉबाशी वचून तुमचे पासत एक होम बली भेटया आनी म्हजो सेवक जॉब तुमचे पासत प्रार्थना करूं ताचें प्रार्थना हांव आयकतलो आनी हांव तुमकां कठीण शिक्षा दिवंक सोदना कित्याक म्हजो सेवक जॉब म्हजे विशीं सारकें आसा तो उलयलो हे परी तुमी उलोवंक नात तेन्ना ते मनीस एलिफाज शिवोचो बिल्दाद नामाताचो जोपार गेले आनी सरेस्पुरान तांकां फरमायिल्ले प्रमाणे ताणें केलें आनी सरेस्पुरान जॉबाची विनंती मानून घेतली जॉबान आपल्या इश्टां पासत प्रार्थना केल्या उपरांत सरेस्पुरान जॉबाची ग्रेस काय पाटीन दिली सरेस्पुरान ताका आदी आसले त्या प्रास दोड्या मापान दिलें प्रेज द लॉर्ड हांगा दोनूय संगती आयल्यात सांगाता जॉबाक ही तांचे बसत इश्टां बसत मागणें करूंक आसलें ताणें करूंक नासलें ताचे मतीन कोडसण नासलें हांगा ताचे इश्टी एलिफाज आनी हांगासर ताजे इश्ट जोपार एलिफाज ते मानसो एलिफाज शिवाचो बिल्दाद नामाताचो जोपार ते एक जाण इश्ट हे तेग जाण इश्ट हे तेग जाण इश्टांनी सुमार ताका एडवायस दिवन आसले तो राग ताचे लागीं आसा पूण हांगासर जॉबान तांकां बक्षिल्या शिवाय आनी तांणी वचून जॉबा लागीं माप मागल्या शिवाय म्हळ्यार तांचे सूख जालें म्हूण सांगल्या शिवाय दोनी कडेन ब्लेसिंग स्टॉप जालां दोनी कडेन ब्लेसिंग थोडी वेळ आशिर्वाद स्टॉप जाला देखून आमच्या जिवितांत तशेंच घडटा आमी एके बडी चिंताव हांवें ताका बक्षिलें म्हजी ड्युटी जाली तितल्यार खबर जायना हांगा दोनी पार्टी ताणें तुका बक्षिचें हांवें ताका बक्षिचें ताणें माप मागचें हांवें माप मागचें दोनी पार्टी म्हळ्यार दोगूय जाण सांगता मेळोन तें कार्य करतना मात्र थंयसर आशिर्वाद देंवन येता ना जाल्यार जायना चिंती आतां म्हजो एकलो इश्ट आसा म्हजो एकलो भाव आसा
हांव ताका बरेंच म्हूण चिंता तो बरोच, पूण तो 26 वरां म्हजे विरोध आसा, म्हजे विरोध राग दवरनासा. तें कितेंय म्हूण हांवें सारकें करन त्या मनशा थंय ताचे खातीर मागोवन त्या मनशाचे भितर आसलें कितें आसा तें सगळें भायर घालचें पसत ताचे कडेन आमी समजोता एग्रीमेंट म्हळ्यार कशें आमी उलोवन सारकें गरजेय. आनी केदाळा तो नितळ जाता, केदाळा तो बरो जाता, मागीर तुजेर आशिर्वाद पडटा. कित्याक म्हळ्यार ही अडकळ आसता, एक अडकळ आसा. मुखासून ह्या विशयान सांगूंक सुमार आसा जाल्यार पळय हांगासर कितें अडकळ म्हळ्यार तो कितें चिंता ते आमच्या हंताचेर म्हळ्यार आमच्या हंताचेर रॅम म्हणटा त्या हंताचेर अशुद्धात्मे ताच्या चिन्हाचेर काम करनासतात. इवील स्पिरीट काम करनासतात. ते इवील स्पिरीट काम करनासतना तुवें ताका बक्षिलां ओके, पूण हे इवील स्पिरीट काम करनासतना ताच्या चिन्हा प्रकार ताच्या एक्टिंगा प्रकार ते इवील स्पिरीट तुज्या देवनाचे आशिर्वाद ते स्टॉप करतात. ते येनातले बरी करतात, आडकळी घालतात. आतां हांगासर त्या मनशाक तुवें बक्षिलां आनी ताणें तुका बक्षिले जाल्यार एटमॉस्फियर म्हळ्यार सगळें वातावरण नितळ जालें. तुजें ब्लेसिंग रोखचो आनी कोणी ना. अशुद्धात्मे तुका कांय करूं शकना. कित्याक हांगासर तेंच सांबाळून सांगता आमी हर एक फुडें आमी आयकत हांव म्हजें झूज मनशा विरोध न्ही. एपेज अध्याय 6 सांगता म्हजें झूज मनशा विरोध न्ही, अंधकारी शक्ती, अधिपती, राज्यत्व, प्रभुत्व आनी अंतरीक्ष प्रभूंच्या अशुद्धात्म्या विरोध जावन आसा. देखून आमी एकामेका झगडटा, आमी एकामेका वायट करता. ते दाळा खाल जाता आमचे दोगांयची ब्लेसिंगां रुकतात. कित्याक अशुद्धात्मे थंयसर काम करनासतात, काम करनासतात. के दाळा आमी त्या अशुद्धात्म्या विरोध काम झगडें केलें गे, तांकां धांवडयलें गे, म्हळ्यार तांकां धांवडोवची सकत कशी, कशें धांवडोवचें आमी, तांकां धांवडोवंक जाता गे. धांवडचें म्हळ्यार आमी आमच्या भावा लागीं कोणा लागीं आमी विरोध आसा, आमी सारकें जाल्लें जाल्लें घडलें. अशुद्धात्म्याचें काम कांय ना, तें होली स्पिरिटाचें काम सुरू जालें. आनी अशुद्धात्मे खंयचे इवील स्पिरीट ते धांवतात. देखून आमी मागण्याचो पावर आमचे कडेन आसा जंय, मागणें आमी करी जंय आनी सांगतात आमी देवान दिल्ले कितें वांटो आसा तें पाळिजे जाल्यार आमच्या भावा बक्षी म्हळ्यार भावाक बक्षिजे आनी ताणें आमकां बक्षिजे, ताणें बक्षिजे आसता. एकेपटी कार्य अशीं आसतात. एकेपटी हरकत कितेंय तूं केलें जाल्यार, कितेंय तूं ताचे खातीर मागलें जाल्यार, कितेंय जालें जाल्यार तो बक्षूंक तयार ना म्हूण आसा. पूण ते दाळ कितें करताय, ते दाळार तुवें देवाची सहायता मागा जाय, ताच्या बसत आशिर्वाद डेली मागा जाय. हे मागा जाय, सोडून नजो. कित्याक तुज्या दुस्मना बक्षी तुज्या दुस्मना खातीर माग म्हणटा. देखून तुवें ताचे खातीर मागते रावचें हर एका दिसा. हे मागणें आसा तुजें, हे मागणें आसा तें रेकॉर्ड जावन आसा. कशें आमी आंतू बरयता कशें तें केदाळच वेस्ट जायना. एका ना जाल्यार एका दिसा तुवें आज मागल्यार आतां चिंत 2 वर्सां उपरांत तो मनीस चेंज जाता म्हणून आसा जाल्यार 2 वर्सांचे देवाक फ्युचर पास्ट टेन्स ना. देवाक पुरो समसम 2 वर्सां उपरांत तो मनीस बरो जाता म्हण तुका आज देव आज तुजेर ब्लेसिंग दिता. पूण तूं मागना जाल्यार तो 2 वर्सां भितर बरो जायना जाल्यार तुजें ब्लेसिंग आज जायना तुका. देखून तूं मागताय म्हण देवा कळीत आसा आनी तें काम 2 वर्सां उपरांत आतां जावच्यान 2 वर्सां उपरांत जाता जाल्यार ती तुजी भलायकी तुजें ब्लेसिंग आजच जारी जाता. हालेलुया, हालेलुया जाता. आनी तशें गीत तो आयकना तशें ना अशें. पूण तुमकां म्हज्या एका मनशान हांव सांगता तुका सुमार वर्सां तो मनीस सुमार वर्सां तो मनीस विरोध आसलो. खंयचें केल्यार ताका समाधान नासलें, ताचे कडेन खंयच्या तरान उलयल्यार तो एक्सेप्ट करनासलो. आनी कांय उलयलें जाल्यार तुका आतां म्हजी गरज आसा आसतली, देखून तूं आयलोय, तूं तशें केलें अशें केलें म्हणून मस्त आसतलें. मागीर सुरू जातालें गाळी श्राप ताचो. जाल्यार सोश्टिकायेन त्या मनशा बसत कंटिन्यूस मागोन आसलो. कित्याक हर एका वेळार हर एका दिसा तशें एक पुटी म्हूण हांव ताचे खातीर मागोन आसलो. क्रमेण मोगाच्यान देवान तें अजाप केलें. देवान अजाप केलें. एक दीस तो मनीस खुद्द म्हजे लागीं म्हाका आपय लागलो, बस म्हणलो, उलयलो आनी उलयतना ताणें म्हाका अजाप जालें. तो दुसऱ्या विशयान आसलें उलोवणें, पुरा उलोवणें सारकें जालें आनी तो मनीस एकदम क्लीन जालो. ताच्या उपरांत म्हजो आनी ताचो संपर्क आनी आमच्या कुटुंबांत कितें आसा तो एकदम आतां इतलें बरें जालां गी. हें कित्याक म्हळ्यार त्या मनशान तर म्हजे विशयान धरिल्लें, म्हजे झगडे लढाई आसा ह्या कळ्ळें जाल्यार त्या विशयान केल्लें हांव तर मोतीन धरनासलो जाल्यार एक ते आशिर्वाद म्हजेर देवाना.
दुसरें ताचेरी देवाना, ताची भलायकी बरी जायना. आतां हांव ताचे खातीर कंटिन्यूस मागून आसलो, देखून म्हजें ब्लेसिंग जारीच आसलें. कित्याक देवाक कळीत आसलें तो मनीस थोड्या दिसां थोड्या वर्सां उपरांत तो मनीस सारको जाता म्हूण पयलेंच गुता. हांवें तुमकां सांगलें देवाक फ्युचर टेन्स, पास्ट टेन्स, प्रेझेंट टेन्स ना. देवाक सम एकच आतां आनी सदां सर्वदा. कित्याक ताका मुखार जावचें कितें, फाटीं कितें जालां हें पुरो ताका कळटा आनी कितें जायचें आनी मुखार कितें कसलें देवूंक आसा तुवें आयच्या ब्लेसिंगांत, आयच्या तुज्या बांगड्यांत तें जारी जाताच. आनी तो मनीस बरो जालो. ब्लेसिंगां रोखून आसलीं दोनी सायडीन, ताकाय देंवन आयलीं म्हाकाय देंवन आयलीं. हें आमचें मागणें जायचें. आमी एक सायड पळोवचें न्हय आनी तो बरो जाता कोण ना, तो बरो जाता जाल्यार परत म्हाका उलटो रावता कोण ना, ही तुजी चिंता जावन देवाची न्हय. देखूनच तुका जायना तो बगसूंक, तो बरो जावन दी, ताणें बरें जायचेंच, ताणें बरें जायचेंच. हांगासर कितें जाता, ताणें बरें जायचें तें जाल्यार तो बरो जालो जाल्यार तुज्या जिवितांत हर एका घडये फर्स्ट थिंग हांव तुमकां सांगता, तशें जालें जाल्यार तूं पिडेस्त जायनाय, पिडेस्त जायनाय. आतां मनशांक मस्त वखदाची ताची हाची गरज आसा. कितें म्हळ्यार मनीस पुरो पळोवंक बरें दिसता थोडे आनी बारीक, पूण भितर कितें आसा म्हूण कोणाकूच आसा. तशें जालें अशें जालें अशें जालें अशें जालें, डॉक्टराक गेल्या उपरांत एक चॅकअप जालो, दुसरें चॅकअप तिसरें तें जालें, दोंपरांगाटी दूख, हाडांत दूख, पेंकट दूख, तें सगळें. हांव तुका सांगता तुजी प्राय 80 जावं दी, 90 जावं दी, 100 जावं दी, तुका तुजी बॉडयेंत पवित्रत्व आसा जें जाल्यार तुवें तुजे भितर आसलें वीक कंप्लीट भायर काडचें. केदाळा तूं भायर काडटाय तुजे भितर पवित्रत्वाचें राज कंटिन्यूस आसा. कित्याक तुमी जावन आसा देवाची मंदिरां. देव तुजे भितर रावचे जाल्यार राग आनी मोसोर स्वार्थ रागून पुरा रावन तुका कांय करूं जायना. देखून देवान रावचें ना जाल्यार दुसऱ्यान रावचें. देव रावलो जाल्यार तुका आवक मेळ्ळें, भलायकी मेळ्ळी, संतोश मेळ्ळो, समाधान मेळ्ळें, जिवीत मेळ्ळें, सोडवण मेळ्ळी, सर तरेची आशिर्वादाचो पावस देवन आयलो. हालेलुया. आनी देव ना जाल्यार दुसरो आसा. आनी एक पिढी आमकां आसा, एक पिढी देव, एक पिढी तो, एक पिढी देव, एक पिढी तो. तें जालें रे आमचें. देवान आमकां कितें दिवंक आसतना तो रोखून धरता आनी ताका धांवडेले गुळ्ळे परतून ब्लेसिंग येताना परतून तो एटॅक करता. देखून दोनीर पांय दवरूंक जायना. दोनीर पांय दवरूंक जायना. आमी एका दोनीर पांय दवरिचे म्हळ्यार एक दोन म्हळ्यार जेजू आसले दोनीरच आमचें जिवीत आसाचें. जेजू आसले दोनूच ताका तोच आमचो चालक जायचे. त्या दाळा आमकां पुरो मेळटा. आज म्हाका ह्या विशयान सांगूंक एक दोन न्हय, मस्त टायम लागता. पूण इतलें मात्र जोसेफानी ताच्या जोसेफ आमकां आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथात 45 थंयसर जोसेफा विशयान बरोवन गेला मस्त. आनी थंयसर जोसेफ लास्ट ताच्या भावांक बक्षिता धरून पोटलून रडटा. आमी मागीर वाचलें बरें मागीर तो पुस्तक 45 अध्याया धर रडटा. ताचे भितर आशिल्लें दूख मायाक जाता, काबार जाता. भावी ताका धर पोटलून रडटात. वर्सांतावन आशिल्लें दूख जोसेफाच्या मतींतल्यान भायर वता. आनी जोसेफ हे प्रवादी, जोसेफ हे प्रवादी आनी ताका दुखले वरवीं मोगाचें न्हू एक देवाच्या मनशा दुखलें जाल्यार, एका देवाच्या प्रवाद्या दुखलें जाल्यार मस्त संगती घडटात. तुज्या गांवांत, तुज्या देशांत, तुज्या कुटुंबांत मस्त संगती घडटात. कित्याक टोटली ब्लेसिंग अडखळी घालता. कित्याक प्रवाद्याक पावर आसा, प्रवाद्याक विशेश तरेची सकत आसता. आनी ताच्या मतींत ताची चिन्नां येती जाल्यार, तें दूख ताचे भितर आसा जाल्यार तें तुका त्या रेमंतावन तुका ब्लेसिंग अडखळी घालता. आतां उदक सांगले भशेन की थंयसर ते अशुद्धात्मे तुका देवचें ब्लेसिंग, तुज्या गांवाचेर देवचें ब्लेसिंग, तुज्या कुटुंबाचेर देवचें आशिर्वाद पुरो स्टॉप करतात. हांगासर जोसेफान ते सांगत मेळ्ळे भाव एकामेका पटलून रडले. पूण जोसेफ निरपराधी देखून देवान ताका त्या स्थानार व्हरून बसयलो. आतां हे भाव कंगाल जाले पुराय. तांच्या देशान दुखळ समेत पडलो आनी इतलें दुखळ पडलो की तशें आमच्या जिवितांत तशें मस्त कडेन घडटा. आज आमकां दुखळ मोगाचो दुखळ पडटा, स्वार्थ शांती समोरचो दुखळ पडटा, विविध तरेचो दुखळ आमच्या जिवितांत पडोंक कारण एकच गे, आमी एकामेका परस्पर मोगान जियेना. तो तुजे खातीर शेजारी, तुजे खातीर तो तुजे खातीर, तुजो भाव तुजे खातीर कितेंय उलोवन दी, कितेंय सांगून दी, तूं तुजें काम देवा लागीं ताका समर्पण दी आनी तुजें काम कर. तुवें समर्पण दिल्ले घडये देव तुका आशिर्वाद दिता. हालेलुया. आनी क्रमेण तो मनीस बरो जाता, तो मनीस बरो जाता.
आनी ताचें कुटुंब बरें जाता. तो ताका आशिर्वाद पडटा आनी ते आशिर्वाद तुजेरय बदलता आनी तूं डब्बल. ताका सिंगल आशिर्वाद मेळ्ळा म्हणना, तुका डब्बल आनी डब्बल. हांगा जोबा तशेंच घडलें. पयलें कितें आसलें होगडायलें, आतां दोड्या मापान ताका पाटी मेळ्ळें. दोड्या मापान पाटी मेळ्ळें. ताची प्रायस समेत वाडली. ताची प्रायस समेत वाडली. वय कितली प्राय पुरो ताणें होगडायलें अनुभव करच्या पासत. ताचें जिवीत अनुभव करचे पासत देवान ताची प्राय वाडयली. हा हा कितलें बरें. देखून आमी बक्षिल्ले घडले आमची प्राय वाडटा. आमी एकामेकाचो मोग केलो आमची प्राय वाडटा. आमकां आज कित्याक आमकां हें सगळें मनीस 60-70 जावच्या पयलींच उसळटा. कित्याक मस्त संगती मनशा भितर आसात. मनशाचें जिवीत आसा, शरीर आसा, आत्म्यान भरून आसा जाल्यार खंयचीच समस्या येनात मोगाचे न्हू. येवंक साध्यच ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचो आत्मो तुजे भितर 24 वरां काम करनासता. तुजी पिडा तो भायर काडून उडयता. भितरलो घट्ट जाल्यार भायल्यान तावन कांय येना. पूण आमी भायली वखदां खाता भितर कांय फरक पडना. ती दूख ही दूख तें जालें म्हणून. पूण भितरलो घट्ट आसा तो पॉवरफूल आसा. ताका आमी सदांच काण दिता. काण म्हळ्यार हें देवाचें उतर. आनी मागणें करता, हेरां पासत मागता. जें कितें बरेंपण करता तें ताचें काण जावन आसा. तो खातें रावता. तो बलिश्ट जाता. देखून भायर जावन कितें येता तो भितर येनातल्या भशेन रोखून धरता. हे वायरस, कोरोना, हे आमी म्हणटा हें सगळें कित्याक लागता. भितर तूं अस्कत जाल्ले कुडले हे वायरस तुका अटॅक करता. खंयचेय वायरस अटॅक करता. भितर तूं घट्ट जायची जाल्यार पयलें तुवें देवाक स्विकार केलोय गे, पवित्र काम करता गे, तूं टोटली तूं घट्ट जालोय. आनी ताच्या उपरांत तूं खंय गेल्यार तुका कांय जायना. 24 वरां देव तुजे सांगत आसात. कित्याक देव तुका मोग करता. देव तुका उखलून धरता. हालेलुया. वय मोगाचे न्हू. हे गरज जावन आसा. जॉबान बक्षिल्या उपरांत ताचेर आशिर्वाद आयलें. आनी जुजेन बक्षिल्या उपरांत तांचे दुखोळ कितले भाव तांच्या दुखोळान सांपडले. तांकां पुरो समृद्धी संपत्ती इजिप्टान मेळ्ळी. व्हडले ग्रेस्त जाले ते. व्हडले ग्रेस्त जाले. आनी ते बरें ते कितें ताणें होगडायलें थंयच आसता जाल्यार ते मोन काबार जाता आहले. पूण तांच्या जिवितान देवान व्हडली अजापां केली. कित्याक जोसेफाक राग नासलो म्हळ्यार ताचे भितर आशिल्लें दूख तें तांकां ब्लेसिंग तांकां रोखून आशिल्लें. आतां जोसेफा लागीं ते राजी जाले. आनी जोसेफ पयलींच व्हड जाला. आतां तेय बरे जाले. हालेलुया.